मजा चौड़ा मोगाचा गोयंकार भावांदो आणि भयणांदो जेन्ना हांव गोंयकार म्हणटा तातूंत जे मनीस गोंयांत जल्मल्यात ते जावं हिंदू जावं मुसलमान वो क्रिस्तांव ते सगळे आयले कारण ते गोंयांत जल्मल्यात म्हणटूच गोंयकार नोदर मारली जाल्यार आमचे पाद्रींक जिवेशी मारले माद्रींचेर बळात्कार केलो आमच्यो इगर्जो मोडल्यो पूण आमी क्रिस्तांव खूब तोंड म्हणून आमचो सगळ्यांनी फायदो काडलो ह्या सरकारान फायदो काडलो आनी आमकां क्रिस्तांवांक खूब सतायता पूण आमी क्रिस्तांव कॉम्युनल न्हू आनी म्हज्या लागीं उदाहरणां आसात म्हजो व्हडलो जावंय जावन आसा एक हिंदू आमी कोंकणी पालकार रावन जायत्यांक बरी बरी बूद दितात पूण आमी उदाहरण करून दाखयलां आयकात आमच्यो जोड्यो फामाद जोड्यो कोंकणी तियात्राच्या पालकार फामाद जोड्यो म्हणजे सोंपलेलो अनिल कुमार एक हिंदू फातिमा लागीं काजार जालो क्रिस्तांव असल्यो जायत्यो जोड्यो आसात क्रिस्तांव हिंदूंच्यो टॉमी चित्रा अनिल वॉल्गा पीटर रोशन त्याच पोरी आमचो एक वडांतलो बरो मिमिक्री आर्टिस्ट आसा शेख आमीर तो एक मुसलमान पूण तो क्रिस्तांव चेडवा लागीं काजार जाला हें आमची आमी उदाहरण दिलां आमच्या सरकाराक आमी कोणाचेर एगेन्स्ट न्हय आमी दुसऱ्या धर्माचेर एगेन्स्ट न्हय आमकां खूब मोग आसा आयज हांव हेंच्या कांतार म्हणटा गणेश चतुर्थी वयर तें हांवें म्हज्या मनान घडूंक ना एक पाद्रीन तो जावन आसा म्हजो प्रिंसिपल आदलो जेन्ना हांव शिकयतालो इस्कॉलान फातिमा हाय स्कूल ह्या इस्कॉलान शिकयतालो तेन्ना हे पाद्रीन म्हाका सांगलें हो पाद्री जावन आसा फादर सिरील माश्करणा शाजा तो संवसारान ना ताणें म्हाका म्हटलें हॉर्तेन्सियो तूं मराठी भास शिकला तूं गणेशाची स्टोरी जाणा हांवें म्हटलें वय तशें जाल्यार एक कांतार काड गणेशा वयर आनी आमच्या फंक्शनाक मोड तेन्ना हें कांतार काडलेलें हें जायत्या जाग्यांचेर हांवें म्हटलां म्हाका जायते अवॉर्ड्स मेवल्यात पूण ह्या कांतारा वरवीं हांव लोकांक दाखोवंक सोदतां आमचे सगळ्या धर्मांक दाखोवंक सोदतां आमी क्रिस्तांव आमी कॉम्युनल न्हू आमी कोणाक सीएमाक हांव एक विनंती करतां तुवें सगळ्यांचेर एक्शन घे जावं तो हिंदू जावं मुसलमान क्रिस्तांव कोणें एकामेकाचेर कितें उलयलें एकामेकाच्या धर्माचेर आड गेलो जाल्यार तुवें तांकां शिक्षा दिवंक जाय तुमी होच व्हिडियो आमच्या पीएमाक धाडात आनी ताकाय सांगात आमकां क्रिस्तांवांक केन्ना सतयनाकात आमकां मोग आसा सगळ्या धर्माचो आनी आयज आमी पळय एकवटान आसात हांव 70 वर्सांचो जालो हांव घडये मोत्तलो पूण आमी सदांच एकवटान जियेतले ही म्हाका खात्री आसा आनी आनीक एक पावटी आमच्या सीएमाक हात जोडून बॉक्सणें मागता कित्याक आमचें चुकलां जाल्यार आमकां माफ कर पूण म्हजें कांतार आयक ह्या कांतारा वरवीं हांव म्हणोंक सोदतां आमी सगळे भारती मनशान घडलो पूण सगळ्या वन व्हडलो धर्म जावन आसा मनशापण गोवा आमचो गांव हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव ह्यो जाती आतां मानतात सांगात कोण आदी मानताले एकामेकाक किंताले तें व्हरतले तांचें एकवटाच्यो पेटोवन वाती आतां मानी नात जाती मानतात जाल्यार तें पिशापण जेन्ना ईद वो दिवाळी येता सोगोटी एकामेकाक कोरबी दिता येतूच ती नातालां आतां अशें जावन गेलां लोक जाती मांदी नासताना भाग येता ह्या परबांक
eka meka gir weta, eka meka gir juta kata. Ocho korbo amcho sabar, sangon zainat kabar, usli zek porob ganesh chaturti zata. Corun sundar murti, monui tat ganesh chaturti, odisau nasa kochezo. Amcha deshan kushalkai, sogalak sovoskai, tarandis ganeshacha zolmato. Dita boro sondesh, ginyanan bolla ganesh, to deu hindu bawa boinaso. Poro putat takalagon, tachi istotita sangon, zolmat lip lagut o japanso. Jiwa gelo parvatik dorun, tine ganeshak rutlo murti korun. Nawongeli sangon taka, garan konak ngenaka, on dandol kurit garan bitor sorun. Ciwak tanen bitor geung na kiten korun. Tanche mode sogne salen tarun. Ragan trishul sodun, ganeshachi gomdi katurun. Jiwanta ka udoi lo marun. Sogle polon, duka apling golon, parwati vordu kan borli. Suskar sodon roldi, kobor shiwak sangon soldi, shiwanti gut monan dorli. Ranan to paulo, poilot oti meolo, shiwanta chi gumti katorli. Ganeshak laili adun, dewan suk di lendadun, mudak bumti sas nak toshis urli. Istor mantat hindu bawarti, ganeshaji korun sundor murti. Bawartan te magtat, taji puja kortat, di puja tanji sogla von vorti. Ganesh chitna pavoita sharti, ami sangatan kurunya arti. Ois kurun zati, ami sogle harati, ekotan mono ya Ganesh chaturti. Ois kurun zati, ami sogle harati, ekotan mono ya Ganesh chaturti.